पत्रकार बांधवांक हांव डॉक्टर सत्यवान गांवकार फोंडा। आमी आज हांगा जमल्या एकाच कारणाक लागून की आमच्या देवाचें नांव, देवाची जागा, देवाची वाट, देवाचो कल्चर सगळो हो विस्कटून गेल्लो आसा। सो हेका सांबाळपाक जो खापरेश्वर देवाच्या वयल्यान जो वाद निर्माण जाल्लो आनी तेजी जागा जी हालयल्ली, तेजी मुर्ती हालयल्ली आनी हेजे वयल्यान उलयला म्हणून बाब रामा, बाब शंकर आनी बाब सूरज हांचेर केसी जाता आनी तांकां पुलिशेन वचचें पडटा। जर तर ते देवाक लागून उलयता आनी गोंयाक लागून उलयता आनी एक्टिविस्ट जाल्ले कारणान ते बाकीच्या सगळ्या समाजाक बरें चलचें आनी बरें मेळचें हेका लागून जर तर धडपड करता जाल्यार आमी तांकां सपोर्ट दिवपाक गेले, जेणे करून तांचेर कितें अत्याचार जालो, तांचेर कितें वायट हें जालें जाल्यार आमी सगळे लोक उदी रावचे ना गोंयचे। कित्याक जेन्ना खापरेश्वराचो जेन्ना पॉयंट येता, जेन्ना देवाचो पॉयंट येता तेन्ना हो गोंयचो देव सगळ्याक वाड्या वाड्यांनी, जाग्या जाग्यांनी, जेणे करून शिमाशिमांनी आमचो खापरेश्वर रावलेलो आसा आनी खापरेश्वराच्या हेजेर सगळे जे आमचे आजे आसा ते सगळे गोंयभर आसा। आनी आमी आजून पर्यंत जे कल्चर करता, जो शिमगो करता, जो धालो करता आनी बाकीच्यो गजाली करता, ज्यो आमच्या आजोबाकूच लागून, आमच्या शिमेवेल्या राखणदाराकूच लागून करता। आनी जर तर ह्या टायमार आमी राखणदाराचे जेन्ना अत्याचार जाता, राखणदाराचे जेन्ना हें जाता, त्याची जागा हालयता, तेजे कितें जे तेजी मांडणी जी कितें आसा, रुल्स एंड रेगुलेशन आसा ते चेंज जाता, तेन्ना आमी गोंयकार वगी कशे बसतले। जर तर आमी वगी बसले जाल्यार असो एकूच अर्थ जाता की आमी हेजे मुखार धालो करप गायना, हेजे मुखार आमी शिमगो करप गायना। कित्याक देवूच जर तर मेन, तेकाच जर तर आमी सांबाळना, तेकाच जर तर आमी तेजे फाटल्यान रावना, तेकाच खातीर आमी उलयना जाल्यार म्हाका हें दिसता हे गोंयान घोर कलयुग येवपाचे संभावनाचेर आसा, जेणे करून आमी हें कलयुग येवपाक दिवचे ना म्हणून आमी हांगा सगळे जमलेले आसा। हेजे मुखार आमच्या जमिल्ले वांगडी सगळे एज अ बहुजन आसा आनी बहुजनाचो देव आसा म्हणून राखपा खातीर सगळे वक्तव्य करतले। मुखाल्ली स्वादे म्हजें नांव रुपेश वेळीप। आयज आमी सगळे बहुजन, सगळे कन्सर्न सिटीजन आनी ट्रायबल कम्युनिटीचे सगळे लोक आयज हांगा आंबेडकराच्या समोर जे आंबेडकर पुतळो आसा हांगा हे आमी जमले आसा इतल्याच खातीर की फाटल्या दिसांनी जें कितें चल्लां सरकाराचें, जे आमचे एक्टिविस्ट आसा, रामा काणकोणकर आसा, शंकर पोळजी आसा, तेंचेर फॉल्स एंड फॅब्रिकेटेड केसीस घालप चालू आसा, तेंचो आवाज सप्रेस करपाचें षडयंत्र चालू आसा, तांकां ऑप्रेस करपाचें षडयंत्र चालू आसा आनी तांकां हॅरेसमेंट करप हें चालू आसा। हे गोश्टीचो आमी आयज कंडेम करता। हे कंडेम करपा खातीर आयज आमकां जमले आसा आनी अशें जे तुमचे जे पॉलिटिकली मोटिवेटेड हे षडयंत्र जें चालू आसा तें आमी खपोवन घेवपाचें ना। रामा काणकोणकराचेर फाटींच ताका अरेस्ट जाल्लो, सीएमाचेर डेरोगेटरी कमेंट केलो म्हणून ताका अरेस्ट केल्लो, तो बेलाचेर आउट जाल्लो। तेजे नंतर परत तेजेर ताका परत एक 3 जाणांनी अननोन पर्सनाक अटॅक जालो, ताका थ्रेटनिंग मॅसेजीस आयल्यो, ताका प्रोटेक्शन दिवपाचें सांडून पोलीस ताका परत अरेस्ट करपाक भोंवताले, तेजे फॉल्स केसीस घालून ताका अरेस्ट करून ताका हॅरेस करपाचें हे तांचें चल्लेलें आसा आनी तेजो आवाज दाबोवपाचें हें चल्लेलें आसा। आनी तेजे नंतर आतां फाटीं तशेंच परत आतां कोणी तरी फॉल्स केस तेजेर घातली, एफआयआर रजिस्टर जाली आनी रिलिजियस सेंटिमेंट हर्ट जाले म्हणून जी फॉल्स फॅब्रिकेटेड केस तेजेर घातलेली आसा, हे तेजो आवाज दाबोवपा खातीर केल्ले आसा आनी हे कोणा तरी ग्रुपाक फुडी काडून हें केल्लें आसा, जेजो तेणी कांय कसलोच स्टेटमेंट असो करूं ना की कोणाचे सेंटिमेंट हर्ट जावपा सारकें। म्हाका विचारपाक जाय, जर तर तुमकां इतले जर सेंटिमेंट हर्ट जाता, जेन्ना म्हादेवी आमी विकली, म्हादेवी आमची नदी जेन्ना विकली तेन्ना तुमचे सेंटिमेंट हर्ट जावना, जेन्ना बाकीच्या समाजाचे
बाकी समाजाच्या रिलिजनाचे जेन्ना अटॅक जातालो, क्रिश्चन कम्युनिटीचे अटॅक जाता तेन्ना सेंटिमेंट हर्ट जायना, तेन्ना तुमी अटॅक जायना. जे कोण कमेंट करता तेन्ना तुमी तेंचे एफआयआर रजिस्टर करून तांकां अरेस्ट करना. आनी हे जे आयज गोंय वाचोवपा खातीर जे फुडें सरलेले आसा, गोंयचे हेरिटेज, गोंयचे कल्चर, गोंयचे जे डिस्ट्रक्शन चालू आसा ते वाचोवपा खातीर आज हे एक्टिविस्ट हातून दिसान दीस ते आवाज उठयता आनी तांकां तुमी तेंचो आवाज दाबोवपाचो प्रयत्न करता. हे आमी सदां केन्नाच खपोवन घेवचे ना. आनी म्हाजी बाकीच्या गोंयच्या जनतेक अपील आसा की तुमी आयज ह्या एक्टिविस्टांच्या फाटल्यान उबे रावपाची गरज आसा. यू शूड स्टँड इन सॉलिडेरिटी विथ दीस पीपल बिकॉज दे आर आउट टू protect our culture, nature and our heritage. रती काणकोणकर, रामा काणकोणकराची काल उलयता. सेंटिमेंट हर्ट जाला म्हणटा, सेंटिमेंट आमचे हर्ट जाला. कारण आमच्या देवाक तुम्ही काढून एका जाग्यावर दुसऱ्या जाग्यार शिफ्ट केलो. आयज तुम्ही काप्रेश्वर देवाच्या रात घातलेलो आसा, फाल्यां सकाळ तुम्ही आमच्या गांवांनी येवपाक तुमकां टायम लागचे ना. कारण आमच्या गांवांनी आमचे जे शिमेचे राखणदार आसा ते आमचो देव, त्या देवाक भोवमान दिल्या शिवाय आमी कसलेंच आमचें कार्य करिना. आनी जेन्ना तुम्ही माझ्या गोवान जेन्ना ते तुमकां लोकां फुड्यान हाडपाक जेन्ना ट्राय केलें तेन्ना तुमी तेजे केसी घातले, फॉल्स केसी घातले आनी सांगलें सेंटिमेंट हर्ट जाला. सेंटिमेंट आमचे हर्ट जाला कारण आमच्या देवाक तुमी दुखयला. आयज आमचो देव कंटेनरान तुमी दवरलेलो आसा, तेका तुमी दुखयला आनी फाल्यां सकाळ तुमी आमचे गांव आयज सेफ कित्याक आसा? कारण आमचे राखणदार आमच्या शिमेचेर रावन आमचे गांव राखता म्हणून. आनी त्या देवाक तुमी डेव्हलपमेंटाक लागून तुमी काडून दुसरे शीम चेंज करूंक शकता अशें कोणें म्हटलेलें आसा? आमचे एन्सेस्टर आसा तेणी हे राखणदाराक मानलेले आसा आनी आमी मानता आनी फुडें आमी अशेंच राखणदाराक अशेंच मानतले. म्हाजे फॅमिलीचेर हॅरेसमेंट जाता. रातचे पुलीस येवन 12 रातचे 12:30 येवन पुलीस आमच्या घरान येता आनी घराची सोद करता की रामा खंय आसा. हांवें जेन्ना तांकां सांगलें की रामा घरा कडेन ना, सांगून सुद्दां त्या घरान भितर येवप आनी जेन्ना आमी दार ओपन करप ना तेन्ना येवन मिटर आमचो बंद करप. ज्या घरान आमी सगळीं 4 बायलां आसा, तेजे पेरंट्स आसा, जे सिनियर सिटीजन आसा, ल्हान भुरगीं आसा, इतले जावन हॅरेसमेंट कित्याक लागून? कारण म्हाजो घोव ह्या गोंया खातीर भायर सरला आनी लोकां खातीर आवाज उठयता म्हणून. हें असलें कितें तुमचें चल्लां पळय न्हय, हें आमी मान्य करिना आनी आमी हेका निशेध करता. आनी हें आमी फुडें अशें चलपाक दिवचेय ना. कारण आमच्या तुमी आतां अस्तित्वाचेर हात घातलेलो आसा. राखणदार होच आमचो देव आनी हेका आमी निशेध करतले आनी फुडें हेच्या अगेन्स्ट कोण उबे रावतले पळय तांकां आमी तेच्या ओपोज आमी उबे रावन आमच्या राखणदाराक सेफ करतले, आमचे गांव सांबाळटले. म्हजें नांव पिटर वेगस, हांव दाखोवेजाचो मेंबर. हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां, जे कोण फुडें सोदता गोंय राखपाक तेंचेर आज सरकार तेंचो वॉयस दामूंक सोदता. आतां 17-2 जरी तो गोंय इकून हातलो जाल्यार काल तांकां पडला ते पुरो हायकोर्टान. 17-2 मागीर जॉब स्कॅम, मागीर आनी दुसरी कसली स्कॅमां आहा ती ही सरकाराची नुपोवपाक हें सगळें गोंयान कारस्थान चल्लें आसा. जरी तर आयज गोंयकार उठना जाल्यार गोंय कम्युनल टेन्शन जावंक शकता. आयज तुमी पळयलां सांजे आर्याल कसलो बोवाळ जालो, सांगे कसलो बोवाळ जालो, 17-2 कसलो बोवाळ जालो. हे सरकाराचें फकत गोंय पिसफूल आहा तें कितें तरी देवळां इगर्ज्यो मोडून लोकां मदें टेन्शन घालपाचें आनी आपलें काम जमनी विकपाचें, पयशे करपाचें हें साधून घेवपाचें. हेका लागून हो सरकार गोंयान कम्युनल टेन्शन हाडपाचें प्रत्येक टायम प्रयत्न करता. तांचे लागीं देवळां इगर्ज्यो मोडून हें सगळें करता. हो नाका जाल्ले स्टॅच्यू हाडून गोंयान टेन्शन हाडपाक सोदता. हेच्या पयलीं हे भाशेन गोंयान आमच्या पिसफूल गोंयान केन्नाच जावंक ना. म्हणटच लोकांनी सातूर रावचें ह्या सरकारा बाबतींत. आनीक म्हादय 17-2 आनीक दुसरे जमनी विकपाचें जें पळय कारस्थान चल्लां ताचेर निशेध मारचो. देव बरें करूं.
हांव कल्पना मोरजकर. सगळ्यांक खबर आहा मातशें जोरान उलया. कितें चल्लां तें हांगासर. म्हाका अशें दिसता की आमच्या देवा कडेन जें जालें पळय तें म्हाका दिसता स्टार्ट ही पर्वरीच्यानूच जाली आनी पर्वरीच्यान जाली ती म्हाका दिसता हिस्टोरी आनी आनी हेच्या फुडें जावपाक जायना म्हणून हे जे मनीस पावल उखलतात ते खंय तरी अशें दिसून येता की जो आमचो रामा काणकोणकर, शंकर पोळजी, सुरेश आरोंदेकर हे मनीस खंय तरी फुडें सरून तेंचेय बी सेंटिमेंट हर्ट जाले. ते खातीर तेंच्या तोंडांच्यान जर कितें येयलें जाल्यार म्हाका दिसना ते खंय तरी रॉंग आसा तशें. कारण आमी जी लोकां आहा आमकां अजुनूय दिसता जो आमचो देव आसलो पळय त्या जाग्यार आयज ना. जर हे गोवा गव्हर्मेंट जर आमच्या देवान हात घालपाक शकता जाल्यार लोकांच्या घरा मेरेन पावपाक टायम लागचो ना गोंयकारांच्या. हांव इतलेंच सांगपाक सोदता पळय जे तुमी करतात पळय ते सारकें न्हू. तुमी जे एक्टिविस्ट आहात ते रॉंग कितें उलयनात म्हणजे एनवायरमेंटाचेर उलयतात, पशु पक्षी सगळें जाय म्हणटा. कोविडाच्या टायमारूय दाखोवन दिल्लें आसा की ऑक्सिजनाची कितली लोकांक गरज पडलेली ती आनी आयज तेचेर उलयतात ते कुशीन. सगळें सोडून देवाचेर पावले. आमचो देव खापरेश्वर म्हाका अशें दिसता हे सगळें मदीं कितें कितें हाडून हे करपाक आमचो देव खापरेश्वराचो टॉपीक थंयच उरला तो डायवर्ट करपाक सोदतात. हांव म्हणटा तेचेर लक्ष घालून ते फुडें सरपाक जाय आनी मेन म्हणजे कितें आहा हे हिस्टॉरीक उरले. कारण हे गोंयान फर्स्ट टायम घडले ते बीन पर्वरीन. आयज एक देवूळ काडलें फाल्यां दुसरें काडटले थोड्या दिसांनी आनी एक इलेक्शन जालें की फुडल्या इलेक्शनाक लोकांची घरांय काडटले. अशें जावपाक जायना म्हणून हे एक्टिविस्ट तेंची तोंडां बंद करपाचे प्रयत्न करूं नाका. अशे धमके दिले आनी हे केले म्हणजे हे कितें हे मनीस न्हू. तेंचे आतां बाबाक कितें म्हटलें हांव मानता लोक भक्त आसा तेचे ना न्ही. ते लोक भक्त जशे बाबाक मानतात पळय तसोच राखणदाराकूय मानतात. आतां पळय एक स्टेटमेंट दिल्लो आमच्या एमएलएन कितें सांग तशें म्हणूं नाका. दोन खापरेश्वर म्हणूं नाका म्हणटा. एक सायडीन खापरेश्वर एक सायडीन काणकेश्वर. खापरेश्वर जाणा सगळें खबर आहा. काणकेश्वर तो सुरेश आरोंदेकर. सुरेश आरोंदेकर तेका तेणीन कितें ते स्वता मानता न्हू आपूण काणकेश्वर म्हणून तेचेय बी सेंटिमेंट हर्ट जाले. सो तेकाय बी खंय तरी हे हांव गव्हर्मेंटा कडेन इतलेंच मागता हे तुमी कितें केलें FIR बी ते तुमी फाटीं घेवपाचें. कारण ते म्हाका दिसना खंयच ते रॉंग आसा अशें. रागान जालें आसतलें. रागान कितें आसा रागान कितेंय जाता. ते देवाची मुर्ती आहा पळय ती काडली न्हू तेन्ना सगळ्यांकूच हाय जालें. सपोज तेच्या जाग्यार कोणाचे तरी भुरगे आसलेले आनी ते कट केले आनी हाडून जर बापाय कडेन दिले जाल्यार बापूय कसले गाळी येतले. जावं बापूय ते पळोवन मरोय शकता. सेम परिस्थिती तशीच जाली. देवा कडेन अशें जालें की जे देवभक्त असले देवभक्त न्हू राखणदार हो सगळ्यांक लागतालो. इतली वर्सां ज्या राखणदारान आमची राखण केली देव खापरेश्वरान एक रात अशी आयली की त्या राखणदाराची आमकां परवरकारांक राखण करची पडली. चिंतात तुमी की केन्ना हे घेवन वयतले काय म्हणून आमी 3:30 जायसर थंयच रावल्ली आनी पासून आसली आमच्या वांगडा. आनी 3:30 पुलीस आयली आनी इतले पुलीस घेवन आयले. हांव जाणा ती तेंची ड्युटेन म्हणटकच तेंचें कितें आहा तेंचें तें काम कितें उलोवपाक जायना. पण रागान कोणी कितें उलयलें आसात जाल्यार ते मातशें हे करून गव्हर्मेंट सगळें करूं शकता. हायकोर्टाचो हे पासून हे करून देवूळ काडलें हात घालून आतां बांदून दिता. हांव कितें म्हणटा पयले फोडेगा तोडेगा मोडेगा फिर जोडेगा हे कितें खेळणे ते कितें करूं शकता ते देवा कडेन खेळ. अरे बाबा तुमी गेम केली देवाची गेम केली मनशाची कितें जावं शकता हे आमच्या गोंयकारांक आतांच तेंचे दोळे उगडपाक जाय की अशें कितें म्हटलें म्हणून जायना. तेच्या फाटल्यान खूब आमच्याय लोकांचे सेंटिमेंट हर्ट जाले. तेजें कितें कोण अगेन्स्ट हाडून कितें कितें करतात आनी कितें तेंकाय बी अरेस्ट करपाक जाय न्हू. हेंकाच कितें हे कित्या खातीर म्हणून लोकांक गोंयकारा खातीर म्हणून मरताले न्हू. कोण खंय रावता थंयच्यान थंय पावताले ते कित्याक पावताले कितें गरज आसलेली तेंकां. ते हे अशें फुडें वचून जावपाक जायना म्हणून पावताले. आतां खंय तरी अशें दिसता की आमचो खापरेश्वराचो टॉपीक थंयच उरला तो डायवर्ट गेलो वयता आनी दुसरेंच हे भलतेच अशें करून तेंचें तोंड बंद करपाचीं कामां करता. ती हांव गव्हर्मेंटाक परतून रिक्वेस्ट करता की तेणी हे मातशें फाटीं घेवन तेंकां अशें त्रास करपाचें ना. ना जाल्यार कोणूच उलोवचो ना. हे गोंयकारांक पयलू कळपाक जाय. आनी सगळे
म्हाका दिसता आमच्या दोळ्या फुडें जशें खापरेश्वराचें देवूळ काडटा आसतना जे जालें पळय तशेंच घडटलें हेच्या फुडें आनी आमी मागीर पळयतच बसया आनी हांगा उरतले ते कोण सांग सगळ्यांक खबर आहा भायलो लोक आनी आमी गोंयकार खंय वचपाचें ते चिंतात तुमी म्हणून हांव आतां इतलें सांगपाक हांगासर येयलें सो म्हाजो सपोर्ट हे आमचे रामा काणकोणकर शंकर पोळजी आनी सुरेश आरोंदेकर तांकां जे अरेस्ट करपाचो वॉरंट काडला पळय तो तेंच्यांनी फाटीं घेवपाचो कारण लोकांचे सेंटिमेंट हर्ट जाल्लेले आहा जर गोंय उठात जाल्यार मागीर आनी चिंतात तुमी आतां इतले जे आसले तितलेच येयले अख्खे गोंय उठपाक टायम लागचो ना अशें जायत जाल्यार येतले भुरगीं पासून येतली थँक्यू खापरेश्वर महाराज की जय. आता हो खापरेश्वराचो विशय जो पळय आसा तो जवळ जवळ 5 म्हयने जालो आनी तो आख्ख्या गोंयाक खबर आसा आनी सगळे सरकारी जी पळय यंत्रणा आसा तांकां सगळ्यांक खबर आशिल्लो. तुमकां नमूद करता प्रेस माध्यमांतल्यान की 3 ऑक्टोबर ह्या दिसा भारतीय जनता पार्टीचे दिग्गज असे लिडर संजय बर्डेच्या ऑफिसाच्या इनॉग्रेशनाक आयले आनी म्हणपाक लागले की बाबा रे खापरेश्वराच्या देवस्थानाक धोको आसा खंय तरी सांबाळपाक जाय. आनी आमी म्हणलें अरे तुमी भारतीय जनता पार्टीचे मोठे दिग्गज नेता तर तुमी आमचे कडल्यान मदत कित्याक मागतात. तर ते म्हणपाक लागले तुमी खरे एक्टिविस्ट तुमी गोंयाक लागून काम करतात झाडां पेडांक न्हंयक जे पर्यावरण आसा ताका लागून तुमी काम करतात लोकांच्या हक्क आनी अधिकाराक लागून काम करतात. ताका दिसलें आमकां दिसता की बाबा तुमी समज तो विशय जर घेतलो जाल्यार हो खंय तरी तडीक लागतलो आमचें खापरेश्वर हें देवस्थान आसा तें वाचतलें. आनी हातूंत कोण आशिल्ले एक आशिल्लो थंयचो झेडपी बाब कार्तिक कुंडयकर आनी थंयचो आदलो नॉर्थ गोवाचो नॉर्थ गोवा झेडपी अध्यक्ष बाब महानंदो अस्नोडकर आनी थंय आमचो रवी नायक जो बहुजन समाजाचो एक मोठो लिडर थंय त्या इनॉग्रेशनाक आयिल्लो. ही सगळी बातमी आमी तेन्ना ह्या तिगांच्या कानार म्हणजे ताच्या कानार आमच्या कानार पडली तेन्ना आमकांय दिसलें की बाबा खंय तरी आमी खापरेश्वर देवस्थानाक जे आमचें मूळ स्थान आसा जे आमचे गरीब कश्टकरी समाजाचे जे राखणदार आसात ते राखणदाराक आमी वाटोवपाक जाय ताजें आमी संरक्षण करपाक जाय अशें म्हणून आमी एक गुडी उबारली. आनी ही गुडी उबारले नंतर आमी जवळ जवळ 300-400 लोकांचें एक निवेदन सीएमाक सादर केलें आनी सीएमान सांगलें तेन्ना की बाबा आपूण थंय येता प्रत्यक्षांत आनी तुमी पळयता आनी तुमचो कितें आसा देवस्थानाचो तो प्रश्न तो हांव सॉल्व करता. म्हणटकीर आमी थंय 3 ऑक्टोबरच्या नंतर थंय घराणें घेतलें ताजे नंतर वेगळे कॅन्डल लायट केले आनी बरोबर 10 डिसेंबराक आमी हो प्रश्न सुटावो जायना कोण आमचे कानार मानार घेना थंयचो लोकल MLA घेना आनी CMय घेना आनी MP घेना म्हणून आमी कितें काम म्हणल्यार श्रीपाद भाऊच्या माध्यमांतल्यान आमी दिल्ली पावले आनी नितीन गडकरी जो PWD सेंट्रल मिनिस्टर आसा त्या मिनिस्टराक सांगलें की बाबा रे पळय अशें आसा देवस्थानाचो प्रॉब्लेम आसा आनी ताच्या ऑफिसाक आमी वचून बसले. आनी गडकरीजी साहेबाचें जे ऑफिस आसा ते सगळे कन्सल्टंट जे जगावयले सगळे मोठे कन्सल्टंट आसात जे कोरियेचे आसात अमेरिकेचे आसात चायनाचे आसात युरोपाचे आसात ते व्हडले दिग्गज जे पळय आसात ते कन्सल्टंट थंय बसताले आनी कितें काय म्हणल्यार ते थंय डिझायन करताले. अशा परिस्थितीक बारीकशें खापरेश्वर देवस्थानाचें मातसो टर्न जर मातसो अलायनमेंट चेंज केलो तें व्हडलें जायनाशिल्लें. पूण थंय आमकां एक धोको जालो. गडकरी साहेबान जरी आमकां सांगलें की बाबा तुमचो प्रश्न जो आसा तो आमी सुटावो करतले आनी जें कितें बरें आसा देवस्थानाक लागून आनी खापरेश्वराक लागून आनी थंयचें जें वडाचें झाड आसा तें वाचून आमी करतले. पूण अवघ्या 3 दिसां भितर आमकां अशें थंयच्यान हें मेळ्ळो एक इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की बाबा तुमचें तें देवस्थान उरपाचें ना तें उद्ध्वस्त जातलें. म्हणटकीर आमकां खूब वायट दिसलें. एक वटेन आमची बनियान म्हणजे आमच्या वडाची झाडाची जी केस आसा ती हायकोर्टाक आशिल्ली आनी ताका लागून तें आमी कितें काय ड्रॅग केलें थंय कॅन्डल लायट केल्यो त्यो पणट्यो पेटयल्यो थंय जागर केले लोकां मदीं जागृताय केली आनी वेगळे जे लोक आसात ते थंय देवस्थानाक येवन आमकां मेळपाक लागले. जेन्ना हायकोर्टाची ऑर्डर आयली की बाबा हें जें वडाचें झाड आसात तें स्थलांतरीत करचें पडटलें ट्रान्सलोकेशन करचें पडटलें आमकांय खूब वायट दिसलें की कित्याक त्या देवाच्या झाडाचेर ब्राह्मण आशिल्लो आनी खरो म्हणल्यार आमचो खापरेश्वर जो पळय आसा मुर्ती जेन्ना पळय आमी 2011 स्थापन केली ताच्या पयलीं तो आमचो वड आसा त्या वडाचेर आमचो कितले खापरेश्वर उबो आशिल्लो
त्याच झाडाचेर तो उबो आशिल्लो, त्याच झाडाचेर बसतालो, उठतालो, सगळ्यांक आशिर्वाद दितालो. थंयच कित्याक म्हणल्यार ताजी एक पेढी आशिल्ली, ते पेढी कित्याक म्हणल्यार आमी वात पेटयताले, अशी ही परंपरा आशिल्ली. 2011 थंयचो कार्तिक कोंडयकरान फुडाकार घेवन ती मुर्ती स्थापन केली. आतां जालें कितें, जेन्ना हायकोर्टान ऑर्डर दिली की बाबा रे हें वडाचें झाड जें पळय आसा तें आमी ट्रान्सलोकेशन करतात, म्हणटा आमकां खूब दूख दिसलें. कित्याक विधिवत जी पळय पुजा करून ताचें कितें काय म्हणल्यार स्थलांतर करपाक जाय आशिल्लें, पूण आमकां अजिबात कितें काय म्हणल्यार ताणें थंय वेळ दिलो ना. आनी दुसऱ्याच दिसा 1-2 दिसां भितर कितें काय म्हणल्यार झाड 1 मार्चाक कितें म्हणल्यार कापपाक घेतलें. कापलें रे तें कापलें. आमी म्हणलें बरें ओके, हायकोर्टाची ऑर्डर आसा ते हायकोर्टाच्या ऑर्डरी प्रमाणे तुमी करात. पण हायकोर्टाच्या ऑर्डरी प्रमाणे जे पळय कोण फॉरेस्ट ऑफिसर आसपाक जाय आशिल्ले, थंय कोण जे पळय ट्री मॅनेजमेंट करपी लोक आशिल्ले ते कोणूच नाशिल्ले. आनी उठ सूट जे पळय कोण लेबर आसात ते वडाच्या झाडाचेर न्हायनासतना धुनासतना कांय विधी करनासतना ते मारपाक लागले. इतल्यान तें जालें. इतल्यान तेणें कितें म्हणल्यार थंय आमची घुमटी आशिल्ली, थंय देवस्थान आशिल्लें, ताजेर हात घातलो आनी आमी पळयलें की आख्खे गोंयचे लोक थंय पावले आनी लोकांनी खूब विरोध केलो. आनी विरोध केलो तेन्ना हो सीएम म्हणपाक लागलो की बाबा आपूण एक स्टॉप ऑर्डर दिता कळ्ळें तुका आनी मुखार वचपाचें ना. त्या आमचे लोक खूब जाले, खूश जाले. पण आमकां त्या ऑर्डरीचेर भरोसो नाशिल्लो. पूण आमचे काही जे 25-30 लोक थंय रातभर कित्याक म्हळ्यार देवस्थानाक आमच्या देवाक, आमच्या राखणदाराक, आमच्या खापरेश्वराक थंय राखपाक थंय उबे रावले. आनी बरोबर जशें आमी विचार केल्लो तशें 3:30 वरांचेर जेन्ना ब्रह्म मुहूर्त आसता, जेन्ना देव आपलो जागो जाता, आपली शक्ती निर्माण करता, त्या जाग्याचेर आमी विधिवत पुजा केली आनी बरोबर 5 मिनटांनी खापरेश्वर महाराजाक सामकें अशें म्हणपाक जायना कळ्ळें तुका, अशें वायट परिस्थितीन ताका निखळावन थंयच्यान काडलो आनी कितें म्हणल्यार मुखार कंटेनराक व्हेलो. आतां सांगपाची गोश्ट इतलीच की बाबा जवळ जवळ 5 म्हयने आमी सरकाराक सांगलें, सीएमाक सांगलें, थंयचो लोकल मंत्री आसा MLA ताकाय सांगलें, MP क सांगलें. आतां हे सगळे MP मागीर जावं MLA मिनिस्टर हे सगळ्यांनी कितें काय म्हणल्यार हे गोश्टीची दखल घेवपाक जाय आशिल्ली. कारण हो विशय जो पळय आसा तो 4 म्हयने चल्लो पूण हाजेर कोणेच सुटावो केलो ना. आनी सुटावो केलो ना म्हूण मागीर जालें कितें, जेन्ना खापरेश्वर देवस्थानाक हात घातलो तेन्ना लोकांचे सेंटिमेंट्स कितें काय म्हणल्यार जबरदस्त दुखले. आनी इतले दुखले की बा लोकांनी कितलें काय म्हणल्यार तीव्र विरोध केलो. इतलो विरोध केलो की गायो सुद्दां मारल्यो. आनी आमी पळयलें की काही लोकांक थंय कितें काय म्हणल्यार अरेस्टूय जाले. तर हे कित्याक जालें हें सगळें कारण? आतां जे पळय आतां स्वामीचें जे पळय प्रकरण आसा तें जालें कित्याक की लोकांक दिसलें की बाबा हे सरकारा कडेन आमचो विश्वास आनी उरलो ना. कित्याक सरकार हो माय बाप, सरकारान कितें काय म्हणल्यार फुडाकार घेवन हे देवस्थानाचें कितें आसा तें करपाक जाय आशिल्लें. व्यवस्थीत कितें काय म्हणल्यार ताजें जें पळय आसा हें जें आसा तें करपाक जाय आशिल्लें आनी थंयच जाग्याचेर करपाक जाय आशिल्लें. कारण कितें जालें, आमी जेन्ना प्रसादाक गेले तेन्ना प्रसादाक सांगलें की बाबा आपूण खापरेश्वर जो पळय आसा तो थंयच आसा. आनी मागीर जेन्ना पळय आमी प्रसाद घेतलो तेन्ना आमी म्हणलें की बाबा ते खापरेश्वर देवस्थानाक तें थंयच जावपाक जाय. पण एकूण म्हाका परिस्थिती हेंच सांगपाचें आसा की सरकार टोटल फेल जाल्ला ह्या खापरेश्वर देवस्थानाक लागून. आनी म्हणून जे पळय आज घडटा, जे कोण आज निशेध करतात, कोणाचे ज्यो पळय FIR घातल्यात त्यो सगल्यो जबाबदारी घेवन सरकारान फाटीं घेवच्यो आनी आमचें मूळ देवस्थान जें पळय आसा थंय जें आमी बांदपाक सोदतात ताजेर स्ट्रेस करून आमकां सरकारान मदत करची हेंच हांव तुमकां सगल्यांक सांगता. नमस्कार. आयज 16 मार्च आनी काल म्हाका उलो मारलो मिसेस रामा काणकोणकर जे आसा आमचे रतीबाई म्हाका खंय तरी काल मेसेज धाडली आनी आफ्टर सीइंग दॅट मेसेज हांवें परतून ताका धाडलें, आर यू शुअर इट्स टुमॉरो? ताणें म्हणलें येस मॅडम, प्लीज बी देर, वी नीड युअर सपोर्ट. हांव तांकां सानुभुती दिवपाक आयिल्लें आसा, जावं ते आमचे गावडा, वेलीप, धनगर, कुणबी समाजाक जे आयज हे लिडर भायर सरिल्ले आसा आख्खे गोंयचे आनी कित्याक लागून निशेध करपा खातीर जे आमचे 2 कडेकांत एक्टिविस्ट आसा गोंयचे जे आमचे बरोबर खांद्यार खांदो घालून काम करतात. पयलो म्हणटा तो म्हजो भाव म्हणटा हांव, म्हाज्या लायफान म्हाका भाव ना पूण हांव हे दोगांय म्हजे भाव म्हणून मानता सदांच तांचे बरो आसता. एक म्हणटा तो रामा काणकोणकर आनी दुसरो म्हणटा तो शंकर. आतां सगळ्यांक खबर आसा की हांकां FIR जाली, हेंचेर FIR जाली. रामाचेर तर दुसरे खेपी जाल्या 15 दिसां भितर. एक तो बेलेचेर भायर आसा, ही दुसरी खेप आनी दुसरे म्हणटा ते म्हज्या दुसऱ्या भावार ते म्हणटा ते शंकर पोलजीचेर जी FIR जाल्ली आसा. आतां कित्याक लागून, वॉट इज द रिजन, हे सगळे जाण उलयल्यात इन्क्लुडींग रामाज वायफ. एवरीबडी, ऑल द लिडर्स हॅव स्पोकन.
I will not touch that subject. You know why? I will not touch that subject because there police are there. Not that I'm afraid. If I talk, Pratima talks is okay, but Pratima Coutinho talks, it will be communal. So म्हाका ते communal angle हाडपाचें ना. पूण हांव निशेध करता जे अरेस्ट आसा ताजे. म्हाका दिसता खंय तरी गोंयांत खूब मुद्दे आसा, बर्निंग इश्यूज आसा. आतां हालींच तुमी पळयला आसतले कितले मुद्दे आसा. इवन भुरग्यांनी शाळा स्टार्ट करपाचे एप्रिला साकून हे मुद्दे सगळे डायवर्ट करपाक जाय म्हणून जे सरकाराचे अगेन्स्ट उलयतात, सरकाराक एक्सपोज करतात, रॉंग डुईंग्साचेर एक्सपोज करतात, आमचे असल्या लोकांचेर ते FIR आनी अरेस्ट वॉरंट घालपाक तांकां ते फाटीं सरतात. आयज म्हाका दिसता खंय तरी सरकार, भाजपाचो सरकार आयज एक्टिविस्टांक न्ही खऱ्या अर्थान भिल्लो आसा आनी खऱ्या अर्थान म्हाका दिसता आमी एक्टिविस्ट आयज खरे ओपोजिशन जाल्ले आसा. आतां दुसरें म्हाका इतलेंच म्हणपाक जाय, तुमी हें डिस्क्रिमिनेशन कित्याक करतात? हे कोण? रामा कोण? शंकर कोण? वीच समाज दे बिलोंग टू? बहुजन समाज? ST लिडर्स? कितें? यू आर नॉट डुईंग एट्रोसिटीज. आयज आमी खंय आसा? आमी आयज एड्रेस करता ही प्रेस कॉन्फरन्स अंबेडकर गार्डन पाट्यार. अंबेडकर कोण? अंबेडकर आमचो साहेब जो आमकां डेमोक्रेसी दिली, फ्रिडम ऑफ स्पीच दिली आनी आयज डेमोक्रेसीक उलोवपाक सगळ्यांक अधिकार आसा. पूण आयज वायट दिसता की जे कोण सरकाराच्या अगेन्स्ट उबी जाता आनी उलयता तांकां FIR येता. एक धाकलेशेंच उदाहरण, पयलें जे स्टार्टेड विथ मी, म्हाज्या घरा कडेन आयले, रातचे 7 बायलांगेर येवपाक जायना पूण बायलांगेर आयले, आमगेर एक नाका जाल्लो मुद्दो घेवन मायनर दवरला म्हूण सर्वंट वीच वॉज नॉट थ्रू, तें घेवन म्हाका अरेस्ट करपा आयले. आयतारा मागीर फॉलोईंग आयतारा म्हाका जिपेत बसोवन पुलिसांनी व्हेलें आनी केस केली. मागीर रामाचेर आयले, रामान बेल घेवपाक पडली. रामाक काडें कवर करून जे रेपिस्ट, ते मर्डरर्स, गुंडा आसता पळय तशें रामाक डिपिक्ट केलें. देव आशिल्लो, रामान सदां सांगला देव आसा, देव आशिल्लो आनी रामाक देव मेळ्ळी. पूण रोखडेच रामाक परतून हांव एक सांगूंक सोदतां, यांनी जे आमचे वेलिंगकर जो ex-RSS लिडर आसा, वेलिंगकरान जेन्ना डेरोगेटरी स्टेटमेंट केले एक समाजाचेर, हांव क्रिस्ती धर्माचेर म्हणना, आमच्या जे सांत आसा जे फक्त क्रिस्तांव माननात सांत म्हणून ताका, गोंयचो साहेब म्हणून, हिंदूय मानतात, मुसलमानूय मानतात आनी क्रिस्तांवूय मानतात. जे गोंयचो साहेब आसा सेंट, ताजे जेन्ना डेरोगेटरी स्टेटमेंट केले, बुरशे उलयले आनी जेन्ना आमी आवाज उठयले तेन्ना तांकां वेलिंगकराक घेवपाक म्हणिना. पूण प्रतिमाच्या घरा कडेन रातचें येवपाक जालें, रामाच्या घरा कडेन रातचे 12 येवन पुलीस, ज्यो बायल्यो आसा, मायनर 3 वर्सांचो चलो आसा, सिनियर सिटीजन आसा, तेही त्रास केले, शंकराचे फाटी लागले. पूण वेलिंगकर कितें म्हूण सांगलें आमकां? सिनियर सिटीजन. आनी वेलिंगकराक VIP ट्रिटमेंट दिवन हाडून ताका बेल दिली आनी एक सेक्शन लागलो. म्हळ्यार हें खंय तरी डिस्क्रिप्शन जावपाक ना. सेकंड लास्ट थिंग सांगपाक सोदतां, गोंयकारांक न्ही, नॉट ऑल द गोंयकार्स, सम चंक जे थोडे आसता पळय सम लॉट, ते विसरतात. इलेक्शन येता तेन्ना तुमकां एक सांगूंक सोदतां, हे जे आयज सगळें चल्लां इन द नेम ऑफ डेव्हलपमेंट, हे मंत्री जे आसा न्ही, हे पयशे करपाक लागल्या, आपले कमिशन खावन. एम्प्लॉयमेंट ना भुरग्यांक न्ही, पूण डेव्हलपमेंट आसा वालोर, डेव्हलपमेंटाच्या नांवान तांकां कमिशन मेळटा आनी कमिशनाच्या नांवान ते कितें करतात, हे सगळे एकठांय करून दवरतात. 5 वर्सांनी एक पाटी तुमच्या दारांत येता तेन्ना तुमकां 2000, 5000, 10000 दिवपा खातीर. क्रिसमसाक, दिवाळीक, चवथेक ते पोटल्यो घेवन येतात, रवो, साकर सगळें घेवन येतात. ते कित्याक? ते 500 रुपयाचे पोटले दितात आनी तुमचे कडल्यान वर्सा 5000 काडटात, लायटीचे बील, उदकाचे बिलाचे नांवान. पूण हे पयशे ते एकठांय करतात इलेक्शना टायमार येवपाक, आनी थोडे जे चांक आसा, हांव उलयता तशे गोंयकारांचे, ते बळी पडटात, ते पयशांक न्ही बळी पडटात आनी मागीर 5 वर्सां रडटात. आनी बाय 5 वर्सां कोण बोबो मारता? आमी, शंकर, प्रतिमा, रामा, असले जायते एक्टिविस्ट जे आसा गोंयांत, पूण तांचे टार्गेट जातात. हांव इतलेंच सांगता, आमचे खंयचोय धर्म जावं पळय, CM प्रमोद सावंत तुकाय सांगता, गोंयचे सायबाक तूंय मानता, यू आर अ विटनस, ऑर आय डोंट नो वेदर इट इज टू गेन सिंपथी ऑर टू शो, बट आय फील खरे अर्थान आनी खरे मनान तूं गोंयचे सायबाक मानता. कित्याक आमी तुका गोंयचे सायबाचें एक्सपोजिशन जाल्लें तेन्ना पयलां तूं थंय ताका नमन करपाक गेल्लो, तशेंच तुजे मंत्री गेल्ले, तशेंच गोंयचे आख्खे सबंद हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लीम गेल्ले.
सो तूं तेका मानता जाल्यार आनी थंय त्या मनशान जे उलयला तेका दुसरे ट्रिटमेंट दिता जाल्यार आमच्या रामा आनी शंकर आनी प्रतिमा कित्याक हें डिस्क्रिप्शन करनाका आमी गोंयकार. आनी लास्ट खंयचोय धर्म आसूं, जावं तो क्रिस्ती धर्म, जावं तो हिंदू धर्म आनी मुसलमान धर्म, कितें शिकयतात आमचे प्रिचर्स, कितें सांगलां सदांच कितें आसा बोगसोणें, फॉरगिवनस. कितें तुमकां रॉंग दिशिल्लें, लॉ एंड ऑर्डर वील टेक प्लेस इट्स ओन कोर्स एंड आय ट्रस्ट एट ज्युडिशरीक हांव ट्रस्ट करता. रामाक खरेंच बेल मेळटली, शंकराक बेल मेळटली, दे विल बी आउट. बट वन थिंग, बोगसोणें म्हणटा तें आसता फॉरगिवनस. आय फील खरेंच खंय थंय हर्ट केल्लें जाल्यार कोणाचेर उलयल्लो त्या मनशान ताका बोगसूपा जाय आशिल्लें. पूण समज बोगसूं ना आनी हें पॉलिटिक्स चल्लां तर देव सगळ्या पयर वयर आसा आनी देव दाखोवन दितले. सो हांव मागतां सगळ्या गोंयकारां कडेन आनी सांगता, तांकां सपोर्ट करा, आमकां सपोर्ट करा. वी आर द वॉयस ऑफ वॉयसलेस. आमी काम धंदो भुरगीं घर सगळें सोडून आमी गोंयच्या पासत वावुरतात, डिस्ट्रॅक्शनाचेर उलयतात, गोंयकारपण सांबाळपाक उलयतात. म्हाका दिसता हे खंय तरी डायवर्ट करपा खातीर ही गेम स्टार्ट केल्ली आसा, एक्टिविस्टांक अरेस्ट करपाची. पूण सांगता हांव परतून, ऑन बिहाफ, व्हेरी बोल्ड स्टेटमेंट आय एम मेकिंग, ऑन बिहाफ ऑफ शंकर एंड रामा, I, Pratima Coutinho, I am telling you, my brothers will be out in another 2 days, and that is not gonna shy. We are not gonna shy away. We are not gonna get suppressed. उत्तर दिता की फुल जोशान आणि खूप पावरान प्रतिमा, शंकरान, रामा and all the activists of Goa will expose you all and will fight tooth and nail to save Goa and गोंयकारपण. देव बरें करूं. सगळे उलयल्ले आसा सगळे. आयज संजय नायक हो उबो आसा तो गोंयकार म्हणून उबो आसा. आयज आमी प्रत्येक कडेन आवाज दिता कितें एक्टिविस्ट भायर सरल्या. हांव आयच्या दिसाक सांगूंक सोदता, आयज खंय तरी आमी हें स्टॉप करचें पडटलें. गोंया खातीर एक्टिविस्ट भायर सरना तेन्ना आमचो गोंयचो लोक एसटी समाज, बहुजन समाज हो सगळो समाज आयज हे गोंय राखपा खातीर भायर सरलेलो आसा. किंवा कितें आवाज आयज उठयता हो समाज, आयज आवाज उठयता जाल्यार तो गोंयाच्या आयज खंय तरी अत्याचार जावंक लागल्या. एक्टिविस्ट भायर सरोंक ना. आयज आमचे हे सगळे गोंयकार आनी हे गोंयकार आयज सगळे एकजुटीन भायर सरतले हेजे फुडें. आयज जे षडयंत्र आयज ह्या सरकारान चलयल्लें आसा, एक्टिविस्टाचेर घालो घालपाचे, एक्टिविस्ट ना, आयज सगळे गोंयकार एक जातले हेजे फुडें. आयज एक हांव ह्या समाजाक सांगूंक सोदता, एसटी समाजाक, आयज तुमी रिजर्वेशनाक लागून झगडटा. गोंयच्या इतिहासान कितलेशे सीएम जावन गेले. आयज तुमकां हांव विचारूंक सोदता, आयज गरज आसा जर तर तुमी मेजॉरिटीन गोंयांत तुमी राज्य करता म्हणटा जाल्यार तुमकां आयज एकठांय येवचें पडटलें. आयज गोंया खातीर आमी तुमचो सीएम दिवचो पडटलो. आयज जाता तुमचे कडेन. तुमचे भितरले जे डिफरन्सीस आसा ते कुशीन दवरा. आनी हांव आयज तुमचे कडेन मागता, बहुजन समाज तुमच्या फाटल्यान आसतलो. कित्याक ह्या गोंयच्या धर्तरेर जर उबो रावला पयलो जाल्यार हो बहुजन समाज, एसटी समाज, कश्टकरी समाज. गोंय कोणाचें. आयज तिडक कित्याक येता आमकां? आयज खंय तरी आमच्या भितरूच दाणे तोडगे गळोवन आमकां काबार करपाचें षडयंत्र चालू जाल्लें आसा. आयज डॉलर तोणकी कशी बसता. जेन्ना आमी हे राखणदाराक नमन करतले तेन्नाच गांवांनी आयज शिमगो मनयलो जातलो. शिमग्याच्या दिसा आयज हांगा उबे रावले आमचे हक्क मागपाक. आमी आयज प्रत्येक समाजाचे लोक आसात, ते क्रिस्तांव जावं, एसटी जावं, बहुजन समाज, सगळे आयज आसा दिश्टी पडटलो. आयज ह्या सरकाराक हांव सांगूंक सोदता, आयज जर तूं आमकां डिवायड करून जर राज करूंक सोदतलो जाल्यार तें आमी हेज्या फुडें जावंक दिवचें ना. आमी एकठांय येतले काय ना. बहुजन समाज हो सगळो एक म्हणून आयज गोंयांत आमी उबे रावपाची गरज आसा, एक्टिविस्ट म्हणून न्हू. आयज प्रत्येक गोंयच्या गांवांनी विचारता लोकांक, आयज जर शिमगो मनयलो गेलो जाल्यार डॉलर तोणकी बसच्या पयलीं आमकां नमन घालचें पडटा ह्या राखणदाराक. आयज गांवांचे राखणदार आयज काबार करूंक हो सरकार लागलो जाल्यार हे आमी फुडें हे आमचे त्योहार कशे मनयतले, ह्यो धालो तुमी बायलो कश्यो मनयतल्यो. हो जो शिमगो हो धालो ह्यो रिलेटेड आसा आमच्या राखणदाराक. आयज खंय तरी घालो घातलो गेलो राखणदाराक. आमी जागे जाले, कितलेशे लोक येयले थंय. तो राखणदार पळयतालो आपणाक वाचोवपाक कितले जाण येता, थोडकेच जावं,
पूण एक दिशा दाखोवन दिले आयज गोंयकारांक, अरे गोंयकारां आयज तरी ओट न्हिदला तो ओट. हे राजकारणी आमकां आमच्या हातीनूच आमचो गळो कापपाची तयारी करता. आज हे दिसून येता आयज ते खंय तरी समाप्त करतले जाल्यार हे जे आमचे एसटी समाजाचे आयज लिडर आसा, बहुजन समाजाचे लिडर हे सरकारान आसा, तांकां हे सगळे लोकांक एकठांय हाडपाची गरज आसा. गोंय आमच्या ताब्यान दवरतले. दोंगर इकून खाल्ले, दोंगराचेरूय आमचे देव आसता काय ना? हे जर सगळे काबार जाले जाल्यार हे गोंय आमी कशें सांबाळटले? फुडल्या पिळगी आमची हे गोंयान हे आमचे तोयार कशे मनयतले? हे खंय तरी राखून दवरतले. प्रत्येक गांवांनी शिमो आमच्यो राखणदाराच्यो देणलो आसूं कसो आसूं तेजी एक वाट आसता. ती वाट हाडून जर आमी व्हडले व्हडले बिल्डरांक हाडून बिल्डिंगा बांदूंक लायल्यो जाल्यार हे राखणदार खंय भोंवतले आमचे? हेजी चिंता तुमकां आसा काय ना? हे उत्तर तुमकां गोंयकारांक आमकां दिवचें पडटलें. हो अत्याचार आमचेर बहुजन समाज बारीक समाजाचेर कित्याक चल्लेलो आसा तो खंय तरी स्टॉप जावपाची गरज आसा. आनी तो जर स्टॉप जातलो प्रत्येक गोंयकारान राजकारण कुशीन दवरून आमी गोंयकार म्हणून उबे रावचे पडटले. हेजे फुडें एक्टिविस्ट म्हणून भायर सरचे ना, आमी गोंयकार म्हणून भायर सरतले. इतले सगळे एक मेसेज दिवन गोंयांक हांव म्हाजे भाशेन बरें.